तुजो भाव तुजेर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच आनी तुजी आतांचीच भितर ती ताच्या तोंडार सांग. तुजें तो आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें जोडून घेतलोय. तुका आयकोना जायत जाल्यार दोगा वतेगान गोव्यांच्या उतरार सगळे रुजू जावंक जाय देखून तुजे बरी आनीक एकल्याक वो दोगांक घेवन वच. पूण तांकांय आयकोना जायत जाल्यार सोबेक खोडे सोबेक आयकोना जायत जाल्यार तो अन भावाटी ओदोण सुंदर म्हूण समज. आनी एक हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरले दोग जाण संवसारान कसलीच वस्त मागूंक एका मनाचे जातीत जाल्यार स्वर्गार आसता म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोग वते एक जाण म्हज्या नांवान एकठांय जातात थंय तांचे मदें हांव आसा. वय भाव भयणानू, जेन्ना आमकां कोणाचें वायट दिसता आमी ताच्या तोंडार वचून सांगूंक जाय. जायते फावटी आमी सगल्यांक सांगता ताचें नांव पिड्यार करता आनी मागीर ताका सांगता. म्हणटत आमकां तर दुसऱ्याचें बरेंपण जाय जाल्यार ताच्या तोंडार वचून सांगुया. जेजू म्हणटा जेन्ना आमी एकठांय जाता जेजूच्या नांवान तेन्ना देव थंय हाजीर जाता. देव आमचे मागणें आयकता. आमच्या गोरब्यान आमी एकठांय जावन मागणें करुया, एकामेका पासत मागुया. तेच बरोबर आमी एकठांय जावन मागता तेन्ना देव आमच्या मागण्याक कान दितलो म्हूण आमी भाव दवरुया.